गोंयन वोगोत पडिनासतना सोमारी सरशिरी कोड सरून धावी धावी ताच्या शिसांक कोडीत करून गेली. अनवचितूच जेजू तांकां मेळूंक आयलो. तुमकां न्हू म्हण ताणें म्हणलें आनी ताणें लागीं सरून आनी ताचे मुखार सरपटून ताचे पांय धरले. तेन्ना जेजून तांकां म्हणलें, भिवू नाकात, वचात आनी म्हज्या भावांक गालिल्याक वचात म्हूण सांगात, थंय ते म्हाका देखतले. दिवेतूच चौकीदारांतल्या थोड्यांनी शारांत येवन घडलेलें तितलेंय मुखेली यान्निकांक कोळीत केलें. आनी जाणट्या परी जोमात करूंक एक थाराव घेतलो आनी शिपायांक खूब दूड दिवन म्हणलें, आमी न्हिदलेले आसतना ताचे शीस रातयां येवन ताका चोरयां घेवन गेले म्हूण सांगात. पळय बाबड्यानो, जेजूक धरून रावल्यार पुरो ना, पूण आमी वचून जेजूक परगटूंक जाय. हें सोद परगटूंक जाय की जेजू जिवन जाला. हें सोद परगट्टा आसतना बाबा भिणानो जायते जाण आमकां दूड दितले आनी आमकां म्हणटले सोद आहा तें फोट कर. तशे परी जेजूच्याच काळार घडलें. म्हणटच आमी दुडवांक लागून स्वत आहा तें फोट करचें न्हय, पूण स्वताक सरांच गोवा दिवया. आमच्या जिवितांतल्यान, आमच्या उतरांतल्यान, आमच्या कोन्यांतल्यान आमी जेजूक परगटुया, स्वताक गोवा दिवया. दुडवांक भुलोवन आमी स्वत हाती फोट करचे न्हय, पूण सरान स्वताक गोवा दिवया. आनी अशें कोत्ता आसतना कोस सोसूंक पडटले, त्रास सोसूंक पडटले, पूण वचून जेजूक आनी स्वताक गोवा दिवया.